नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षताये काल प्रशासन साधन सुविधा तशेंच हेर विशयाचो नियाळ घेवपी खासा उंचेल्या पांवड्यावेली बसका पर्वरी सचिवालयांत जाली. ह्या वेळार आपतकालीन सेवा दिवपी 112 यंत्रणा बेगोबेग सेवा दिवपाच्या नदरेंतल्यान कार्यरत करप, दर एका गांवांत 3 किलोमीटर अंतराचेर बँक आसप, परवडपी घरां बांदप, शार नियोजन तशेंच पणजी, वास्को, मडगांव आनी म्हापसा शारांत विविध कामां चालीक लावपा विशीं चर्चा ह्या वेळार जाली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री तशेंच गृहमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी राज्याच्या कायदो आनी सुवेवस्थेचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार वेगवेगळ्या सरकारी खात्याचे सचीव, अधिकारी तशेंच कर्मचारी हाजीर आशिल्ले. गोंयांत नर्सिंगचो उणाव दिसून येता, हे खातीर मडगांवच्या दक्षिण जिल्लो हॉस्पिटलांत रोखडेच नर्सिंग इन्स्टिट्यूट सुरू करतले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. ह्या हॉस्पिटल इमारतीचे वयले 2 मजले रिते आसात. त्या 2 मजल्यांचेर हे केंद्र सुरू जातले अशें तांणी सांगलें. मडगांवच्या मोती डोंगर ह्या वाठारांत नगरपालिका प्रशासन संचालनालय आनी भलायकी खातें हांच्या जोड पालवान सुरू केल्ल्या आयुश्मान आरोग्य केंद्राचे काल मंत्री राणे हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हे हाजीर आशिल्ले. दक्षिण गोंय हॉस्पिटल हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स हॉस्पिटल म्हणून मुखार हाडपाक जाय. ह्या हॉस्पिटलांत एंजिओप्लास्टी, एंजिओग्राफी हाच्या वांगडाच ऑर्थोपेडीक आनी न्यूरोलॉजी सुविधा उपलब्ध करून दितले अशें तांणी सांगलें. गोंयांत कॅन्सर पिडेस्तांचेर उपचार करपा खातीर गोंय सरकारान ऑक्सफर्ड विद्यापीठ आनी मुंबयच्या टाटा हॉस्पिटला कडेन समजिकायेची कबलात केला अशेंय तांणी हे वेळार सांगलें. अंदूचो कार्निवाल महोत्सव 1 ते 4 मार्च मजगतीं जातलो. कार्निवालची सुरवात गोंयची राजधानी पणजे सावन 1 मार्चाक जातली जाल्यार मडगांवां 2 मार्चाक, वास्को 3 मार्चाक जाल्यार म्हापसा आनी मोरजे 4 मार्चाक कार्निवाल जातले अशी माहिती गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक कुलदीप आरोलकर हांणी दिल्या. तशेंच फ्लायओव्हरचें काम सुरू आशिल्ल्यान अंदू पर्वरी कार्निवाल महोत्सव करपाचो ना असो निर्णय पर्वरी कार्निवाल महोत्सव समितीन घेतला अशी माहिती तांणी दिल्या. ते पर्यटन भवनांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार उलयताले. गोंयांत सगळ्या धर्माच्या नागरिकांनी खोशयेन शांतिकायेन एकचारान रावचें अशें आवाहन हे वेळार अंदूचो किंग मोमो क्लिवन मॅथ्यूस फर्नांडीस हांणी केलां. पत्रकार परिशदे वेळार अंदूच्या कार्निवालाचे थीम सॉंग मानेस्तांनी लॉन्च केलें. कार्निवाल महोत्सवा वेळार सुरक्षीतायेची तशेंच येरादारेची कोंडी जावची न्हय म्हूण उपाय येवजण केला अशी माहिती कुलदीप आरोलकर हांणी हे वेळार दिली. आयज पुराय देशांत तशेंच गोंयांत महाशिवरात्र व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. गोंयांत हे निमतान तरेकवार धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केलां. इतले मजगतीं दिवचल तालुक्यांत महाशिवरात्री उत्सव व्हडा उमेदीन धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींनी मनयतात. मुखेल कार्यावळ हरवळे हांगासर श्री रुद्रेश्वर देवस्थानांत जाता. महाशिवरात्रीच्या निमतान हरवळेच्या श्री रुद्रेश्वर देवस्थानांत आयज सकाळ सावन धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. हातूंत महाप्रसाद, अभिशेक, पालखी उत्सव, पावणी, अर्कशुद्धी ह्या कार्यावळींचो आस्पाव आसा. हरवळे प्रमाण दिवचल म्हालांत सरवण, मुळगांव, कारापूर, विर्डी, आमोणा, नावेली, कुडणे, सांखळी तशेंच सत्तरी म्हालांतल्या विंगड सुवातांनी महाशिवरात्री निमतान आयज तरेकवार कार्यावळी आयोजीत केल्यात. गोंयांत उश्ण आनी दमट परिस्थिती वांगडाच सुकें हवामान आसतलें अशें गोंय वेधशाळेन म्हळां. पणजे चडांत चड तापमान 37.4 सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21.6 सेल्सियस इतलें नोंद केलां. जग आधुनीक आनी पुरोगामी जाला आनी जगाच्या ह्या सर्तींत मनीसूय घुस्पटला. सकारात्मकते परस जगात नकारात्मकता वाडला हें संवसारांत घडपी वेगवेगळ्या घडणुकां सावन दिसून येता. अशा परिस्थितींत मनशान स्वताचो स्वअस्तित्वाचो सोद घेत सकारात्मकतेन आनी वास्तववादी जावन जगप म्हत्वाचें अशें नामनेचे कादंबरीकार अलका सारंगी हांणी म्हळां. त्यो 14व्या डीडी कोसंबी महोत्सवांत मनशाची सध्याची काळांतली मानसिकता ह्या विशयाचेर उलयताल्यो. अन्न, सैमीक स्रोतांचो उपेग, मोबायल फोनाच्या जगांतल्यान प्रत्यक्ष जिणेंत जगप हे बाबतींत मनशान बारकायेन विचार करप ही काळाची गरज आसा अशेंय तांणी हे वेळार सांगलें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाच्यो मुखावयल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयज सांजेच्या 7:20 आयकपाक मेळटल्यो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.